नमस्कार. आयज आमी सांगोळडा ह्या गांवांत आसा. आमचो रिक्वेस्ट आसलो की तांकां बेगीनच्या बेगीन हार्वेस्टिंग मशीन जाय म्हणून. गेल्या शुक्रारा आमी नेरूल, सालिगांव आनी पिलेन ह्या 3 गांवांनी मशीन घातले आनी आयज सांगोळडा हांगासर आयज घातलेले आसा. सरपंचान सांगला त्या हिसपान खूब त्रास जाताले. पयलीं मानाय मेळनासले, मानाय हाडपाचे खूब त्रास जाताले आनी म्हारगूय खूब पडटाले. पूण आतांच्या हितून हे मिशीन येयल्ल्या कारणान आमकां खूब बरें जाल्लें आसा. हेंचो रिक्वेस्ट आसलो आमच्या आमदाराक की हांगासर हार्वेस्टिंग मशीन बेगीनच्या बेगीन दिवचें म्हणून. आनी आमदारान एश्युरन्स दिल्लें की बेगीनच्या बेगीन आपूण तें दितलो म्हणून. कांय कारणाक लागून आयज आमदार हांगासर येवंक पावोंक ना. तेणें म्हाका सांगलें वच आनी आपणाक रावोंक नाका, आपूण तुमी वचा आनी तें चालू करा म्हणून. आनी हे हार्वेस्टिंग मशीन हांगासर येयल्ल्या तेच्या इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. शेतकार भावां कडेन सगळ्यां कडेन मागता की बेगीन अशें जे शेतान तुमी जेन्ना मशीन घालतले एके लायनीन शेतां तुमची ती लिवोन जावं मळून घेया. कोणूच गडबड करूं नाका, कारण गडबड केल्या शिवाय जालें काय ना. सगळीं एकामेका कडेन हें करता तें करिनासतना सगळे एके लायनीन ही शेतां तुमी लिवोन घेवची, मळून घेवची आनी आपलें भात आपल्या घरांनी घेवचें, घेवन वयचें. कारण तुमी आसा म्हणून आमचीय पोटां चलता. तुमी अन्नदाता जे शेतां रोयता आनी शेतां रोयल्या उपरांत आमकां आमच्या पोटान 4 गोडे पडटा. आनी अशीच शेतां तुमी सगळीं करची. आमदार आपले तरेन जो डेव्हलपमेंट ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाक जाय हो सदांच करीत आसा. आमच्या तरेन आमी करपाक जाय, आमी करीत आसा. पंचायत आपल्या तरेन करपाक जाय, आपूण करीत आसा. पूण हें सगळें घडटा कित्याक तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आमकां गावलो. आनी तुमच्या आशिर्वादान जे आमकां ही कामां करपाक गावली, कसलेंच जावं जाय, जावं ते डेव्हलपमेंट जावं शेतां खातीर शेतकारां खातीर जावं कसले हेल्थाच्या खातीर जावं कसलें एज्युकेशन, कसलें जे फिल्डान कितें आमकां करपाक जाय आमी सदांच करीत आसा. म्हणून ही आमकां सगळीं कामां तुमच्या आशिर्वादान आमकां करपाक गावता. असो तुमचो आशिर्वाद सदां आमचेर, आमच्या आमदाराचेर असो दवरचो. जी फुडलीं कामां आसा, जो डेव्हलपमेंट आसा, बाकीची सगळीं कामां आसा, ही सगळीं कामां आमी बरे तरेन करून घेवया. आनी मागता जे आमची पंचायत आसा, पंचायत सगळे मेंबर आसा, सरपंच आसा, सगळे बाकीचे मेंबर आसा, बाकीचे सगळे लोक सगळ्यां कडेन मागता तुमचो अशें एकठांय रावन ही सगळीं कामां करून घेवया. देव बरें करूं. नमस्कार, माझं नाव निळू तांडेल. आयच्या हार्वेस्टिंग मशीन आमकां एक केदार भाईन प्रोवायड केल्ल्या बद्दल हांव केदार भाईचे खूब आभार मानता. जेणे आमकां टायमार आमचे हार्वेस्टिंग मशीन दिवन आमकां एक हातभार लायलो की आमी बेगीन आमची शेतां मळून आमचे घरा व्हरपाचे. दुसरें म्हणल्यार केदार भाईन सगळे शेतकाराचे जे विशय आसले जे आमी ग्रिव्हन्सीस सरकारा मेरेन पावोवंक शकना ते आमी तेच्या थ्रू असेंब्ली मेरेन पावोवन आमचे केदार भाईन ते फुलफील केल्ले आसा. आनी थोडे विशय आसा पळय ते तेणे आपूण फुलफील करता म्हणून सांगले. आनी जी लोकांची कोणाची सबसिडी येना, कितें येना ते आमी ताका सांगलेले आसा. तेणे सांगला की आपूण आपल्या हेतून आपल्या टायमा भितर ते फुलफील करतलो. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार जे आमचे ग्रेव्हन्सीस आसा पळय ते चडश्यो शेतकारांच्यो तेणे फुलफील केल्लेले आसा. ताका लागून हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा.
आणि सगळ्या शेतकऱ्यांक रिक्वेस्ट करता की एके लायनीन आपली मळणी करपाची आणि कोणाकडेन कितें वाज कितें करपाचो ना. एक सगळ्यांची शेतां पडलेली आसा, थोड्याची पडलेली आसा. हे सायडीक त्या सायडीक मशीन धांवडपाचें ना. एके लायनीन वतली आणि इन्स्ट्रक्शन दिला पळय तशी वतली आणि तुम्ही उबी रावन तुमच्या आपली शेतां नांगरून घेवपाची, मळून घेवपाची. थँक्यू.